फ्रेंड, शंकरपळजी आमच्या गोंया खातीर सांताक्रूजची बोंडवल लेक धोक्यान आसा। आयज आमचे न्हंय बांय शेतां रानां सगळींच धोक्यान आसा। ह्या सरकारान जे मंत्री बसल्यात तेंची वक्र दृष्टी आमच्या पर्यावरणाचेर पडलेली आसा, म्हणून आयज आमची शेतां रानां दोंगर धोक्यान आसा। आयज डोंगरांचेर कन्स्ट्रक्शनां येवपाक लागली, हे तळये हे काबार करपाक लागले, म्हादई नदी हेंच्यांनी सोडूंक ना। कितें हेंचेर उठलां आनी कसो हेंचेर सांवार येयला तोच कळना। आयज काळाची गरज आसा, आमी सगळ्यांनी आमचें पर्यावरण वाचोवपाक भायर सरपाक जाय। आयज आमी जर सपोज हे तळये बिळये हे हांकां काबार करपाक दिले, हे मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर मरे, हेंच्यांनी आपले गांव आपले शहर काबार केल्यात, पोल्युशन केलां थंयसर आपल्या गांवांनी। आयज दिल्ली आमी पळयता कशें पोल्युशन वाडलेलें आहा, ते थंय रावंक शकना मनीस, आनी आयज ते लोक हांगा गोंयांत येतात, जावो तो रेट दिता आनी जमिनी घेतात आमचे, आनी आमकां फुडल्या पिडयेक जमिनी मेळचे ना। हे तळये बीन अशें जर हेंचे आशे खातीर जर आमी काबार जावपाक जर दिले सपोज, जाल्यार फुडें आनी कितें उरतलें रे? ह्या तळयांचेर तीन तीन पिकां काडटाले मरे आमचे शेतकरी, आनी आयज ते तळये हे सरकाराच्या हलगर्जीपणा खातीर आयज ते तळये काबार जावपाचे वाटेरचेर आहा। WRD डिपार्टमेंट कितें करूंक म्हटलां तें आमकां खबर ना, कोण एक्शन घेवंक सोदिनात। कितें कविता बरयल्या, काव्याच्या माध्यमांतसून तरी जनजागृती करपाक ट्राय करता। लोक उठलो जाल्यार बरें आहा, न्हिदलो जाल्यार फुडल्या पिडयेक मागीर विचार करा कितें तें। कवितेचें नांव जावन आसा सांताक्रूजचें बोंडवल तळें। सांताक्रूजचें बोंडवल तळें। शेतां रानां न्हंय झरे डोंगर हो खरो धर्म। शेतां रानां न्हंय झरे डोंगर हो खरो धर्म। हो धर्म वाचोवपाक जाय, हो धर्म वाचोवपाक जाय, हो धर्म वाचोवपाक आमी सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय। हो धर्म वाचोवपाक आमी सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय। कित्याक तर फुडल्या पिडयेक हें गोंय दवरपाक जाय, कित्याक तर फुडल्या पिडयेक हें गोंय दवरपाक जाय। पयशाच्या आशेक आमची शेतां काबार केली, रानां काबार केली, डोंगर काबार केले, झरे सोंपोवन उडयले, तळये काबार केले, झरे सोंपून उडयले, तळये काबार केले। सांताक्रूजचें बोंडवल तळें सौंदर्यान भरलेलें तळें, निसर्गाची देण हें तळें। सय भोंवतणी हिरवीगार झाडां, सय भोंवतणी हिरवेगार झाडां, डोंगराच्या मदीं हें तळें, डोंगराच्या मदीं हें तळें, डोंगराच्या मदीं हें तळें, शुद्ध पाणयाचें तळें। तीन पिकां आमचे शेतकरी काडटाले, तीन पिकां आमचे शेतकरी काडटाले, ह्याच तळ्याचें उदक वापरताले, ती पिकां काडपाक हेच तळ्याचें उदक वापरताले। कितलेशे गांवांक ह्या तळ्याचें उदक पावताले, कितलेशे गांवांक ह्या तळ्याचें उदक पावताले। सगळे लोक हेंच उदक पियेताले, सगळे लोक हेंच उदक पियेताले। बोंडवल तळें जनवरांची तान भागयताले, बोंडवल तळें जनवरांची तान भागयताले। पशु पक्षी उदक पिवपाक थंय येताले, पशु पक्षी उदक पिवपाक थंय येताले। कितलेशे जीव ह्या उदकाचेर आपली तान भागयताले, कितलेशे जीव ह्या उदकाचेर आपली तान भागयताले। पोरसूं सुद्दां ह्याच उदकाचेर आमचे लोक करताले, पोरसूं सुद्दां ह्याच उदकाचेर आमचे लोक करताले। ह्या तळ्याचें उदक पिवन कित्याक आमी बेमान जाले? ह्या तळ्याचें उदक पिवन कित्याक आमी बेमान जाले? ह्या तळ्याचे उपकार कित्याक आमी विसरले? ह्या तळ्याचे उपकार कित्याक आमी विसरले? हें तळें काबार जाता जाल्यार कित्याक आमी वगी रावले? हें तळें काबार जाता जाल्यार कित्याक आमी वगी रावले? इतके आमी लाचार जाले, इतके आमी लाचार जाले जे राजकारण्यांक भियाले, इतके आमी लाचार जाले जे राजकारण्यांक भियाले। आमचे न्हंय काबार जाता, आमची रानां काबार जाता, आमची शेतां काबार जाता, आमचे डोंगर काबार जाता। राजकारण्यांक भियोन आमी वगी रावता, राजकारण्यांक भियोन आमी वगी रावता, म्हणून आमचें गोंय काबार जाता, म्हणून आमचें गोंय काबार जाता। बोंडवलचें तळें काबार जावपाक दिवया नाका, बोंडवलचें तळें काबार जावपाक दिवया नाका। बिल्डरांची दादागिरी खपोवन घेवया नाका, बिल्डरांची दादागिरी खपोवन घेवया नाका। राजकारण्यांक जाय तें करपाक दिवया नाका, राजकारण्यांक जाय तें करपाक दिवया नाका। आमच्या उदकाचेर घालो घालपाक दिवया नाका, आमच्या उदकाचेर घालो घालपाक दिवया नाका। वाचोवया रे वाचोवया, बोंडवलचें तळें वाचोवया, वाचोवया रे वाचोवया, बोंडवलचें तळें वाचोवया, सांताक्रूजचें बोंडवलचें तळें वाचोवया। देव बरें करूं।